नमस्कार मंगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, जिजस. देवान तुमकां सदांच खुशाल दवरूं आनी थोडीं हॉस्पिटलांनी आसात, दुयेंती लागीं, मरणां लागीं, दुयेंसां लागीं झुजतात. तांकां देवान काकलूज करून ह्या संवसारांत तांणी कसली चूक आदारल्या जाल्यार देवान तांकां आपलो रोगताचो तेंबो उडोवन तांकां बरीं करून बरे भाशेन नवें जिवीत तांकां दिवूं. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, जिजस. म्हजे मोगाची भाव भयणां, आयज तुमकां हांव सांगोंक आयलां. जायतीं जाण म्हजीं मोगाची भाव भयणां म्हजे व्हिडिओ पळोवन आपलें जिवीत बदलतात आनी म्हाका एकदम खुशालकाय भोगता. म्हजी मोगाची भाव भयणां नियाळ कोत्तात म्हणून जे मनशान कसली चूक आदारल्या, कसलें पातक आदारलां वो दुसऱ्यांक गरीबांक पिडापीड दिल्या, तो ल्हान जावन ताजे लागीं बोगसोणें मागोन घेता, त्या मनशाक देव पातकांतली सुटका दिता. म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव भयणांचे जायते जाण बरे बरे सिंगर फ्रेंड आसात आनी काळजांतल्यान मानतात. पूण जेन्ना म्हजी मोगाची भाव भयणां कसलेंच फंक्शन जावं काजारी जिवीत जावं तांचे बर्थडे जावं कसलींच फंक्शनां आसतात तेन्ना तियात्रिसांक कोणाकूय वळखीचे आसा तांकां हाडटात, कांतारां बी म्हणटात. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां देवाच्या आशिर्वादान आनी देवान म्हज्या मनान घातलां म्हणून हांव आयज तुमकां सांगोंक आयलां. जेन्ना तुमच्या भुरग्यांचीं काजारां जातात तेन्ना कितलोय बरो सिंगर तुमचो आसल्यार ते काजाराक तुमी सावध जे मनशाक दिनाकात. कारण काजार जाता तें एक पवित्र जागो तुज्या जिवितान लायफ टायम आस आनी मरो पुर्यान सासणाच्या सासणाक तुमी एकामेकाक मोगान शांतिकायेन घोराब्यान भुरगीं वाडोवन तांचो कुटुंब तुमी फुडें व्हरतात. जेन्ना तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां बरे बरे सिंगरांक हाडटात, जे खूब सिंगर पातकान आसतात, आपले बायलेक सोडून दुसरे बायलेचो संबंद जोडटा, वो बायलेक डायवर्स दिल्लो आसता, दुसरे बायलेक ताय तिसरे बायले ताय असले गडगड्यांचे खेळ खेळतात. त्या मनशाक हाडून तुमी सावध करूंक लायतात. तो खूद आपल्याचो घोराबो मोडून निसंटन करून डायवर्स दिवन कुमाऱ्यांक घेवन भोंवता त्या मनशाक तुमी सावध करूंक लायताय. आनी हो खूद आपल्याचो घोराबो मोडलेलो आसतना तुमचो घोराबो तुमकां कसली तो मेसेज दितलो, कशें तो कांतार घडटलो, तुमी ताजें फॉलो करतात. मागीर कोणें कांतार करूंक जाय सावधीचें, जे मनशान बायले सोवें भुरग्यां सोवें बरें जिवीत सारलां तेच मनशान काजाराक सावध करूंक जाय. न्हय तो बरो सिंगर, बरो टॉप सेलेब्रिटी म्हणून हाडचो न्हय. हो एक आल्ताराच्या मुखार तुमी भास दिल्ली आसा, तो बऱ्यांतलो बरो जागो, नितोळ पवित्र जागो, त्या जाग्याचेर बरे तुमी
मुनीस आसा ते काजार जावन आपणा बायले सांगातकूय दुसरे चेडवा बायले घेवन भोंवना त्या मनशाकूच सावध करूंक जाय. तेदना तुमचें काजारी जिवीत बरें जाता. जायत्या काजारांक हांवें पळयलां बायलेक सोडून कुमाऱ्याक घेवन भोंवता आनी ते तुमकां व्हडलें व्हडलें भाशण दितात. तो खुद आपल्या बायलेक सोडून आसा, कुमाऱ्यांक घेवन भोंवता आनी ती सावध तुमी कोत्तात. तशीच म्हजी मोगाची भाव भयणां, रागार कोणूय जायनाका. आयज काल एक फॅशन कशें जालां. बेश्टी तुमी युट्यूबार कांतारां कसली म्हणटात ती बरी आसा. ल्हान भुरग्यांकूय तुमी सावधी दिताय. तें भुरगें धाकटुलें, तें भुरगें केन्नाच मोगान पडोंक ना. तें भुरगें काजारी जिवीत म्हणलें कितें तें नको. तेका तुमी त्या भुरग्याक कांतारां करूं लायता. कशें तें तुमकां सांगतलें काजारी जिवीत म्हणलें कसलें गोड, खार, आंबूट. त्या भुरग्याक खबरूच ना काजारी जिवीत म्हणून कितें आनी केश कोन चलों जाय, केश कोन पावल घालपा जाय तें. हें तुमचें मोगाचें भाव भयणां फॅशन जाल्लें आसा. हें देवान म्हाका धाडलां म्हूण आयज हांव ही तुमकां मॅसेज दिवंक आयलां. तुमचे घोराबे बरें उत्तेले जाल्यार सासणाचें जिवीत तुमी एकामेकाचें मोगान सारतेलीं जाल्यार बरीं मनशां घोव बायलां एकवटान विस्वाशी सुखान तशें दुखान वांटो घेतात. त्याच मनशाक तुमी कांतारां म्हणूंक लायात. नातूर सावध कोत्ता पाद्री काडात आनी पाद्रीक कांतारां करूंक लाय. पाद्री दोयाळ काळजाचो आनी तोच आमकां सासणाच्या सासणाक पाद्रीच पावता. जल्मा येता तेन्नातान मरणा कडेसान. हें सांगता तें थोड्यांक आगोड लागता, कोडू लागता. मोग म्हणजे आयज काल एक फेरींतलो बाजार जाल्लो आसा. जेन्ना वर्साक फेस्त येता तेन्ना भुरग्यांक कितें घरांत कितें हाडटात वस्तू मारगेल्यो आनी त्यो वस्तू दुसरे फावटी येता त्या वर्साक भायर मारतात आनी वस्तू घेतात. तसलो आमचो मोग जाल्लो आसा. एक फावट मोगाची घोडसाण काबार जाली, बेजार येयली, वीट येयली, सदां तीच बायल सदां तोच किसिंग करून वीट येता. तशेंच आमकां जाल्लें आसा. सदां इसवण खायता, सदां दुकरा मास आयल्या बरें लागना. केन्ना नुस्तें खाताय, केन्ना हें खाताय तें खाताय. तशें जाल्लें आसा. काजारी जिवीत म्हणचे मोगाचे भाव भयणां कित्याक जावप? हो संवसारांत मनशाक, दादल्या मनशाक देवान पयलो रचलो. उपरांत देवान चिंतलें हो संवसार काय बरें हांवें रचून कसलो फायदो. त्या दादल्या मनशाक देवान वस्तुरी सांगातीन दिली आनी हो संवसार वाडोवपाक मनशाचे हातान दिलो. आनी ह्या मनशान पातक करून मनशाक गमोन येयलें बरें आनी वायट कितें तें. पूण तुमी जायतीं जाण कांतारां काडटात, जायतीं जाण उलयतात तें आयकलां. संवसार 4 दिसांचो म्हणून. म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणां, संवसार 4 दिसांचो न्हू. संवसार तुयें आनी हांवें रचूंक ना. मुनीस तो मुनीस 2 दिसांचो 4 दिसां पासून मुनीस 2 दिसांचो. संवसार हिंगा आसो तो संवसार 4 दिसांनी. संवसार लायफ टायम तिगे पिळगा पिळगी शेमाय शेपाय मरोन काबार नातरां पुत्रां जायत रावताय. संवसार लांब आसा. संवसार तुज्यान आनी मुज्यान काबार करूंक जायना. मुनीस 2 दिसांचो. जेन्ना तूं संवसारान येता आनी मोत्ता तेदना फकत 2 दिसांचो. आनी जें पळय मोदें पळय आसात ते दीस तें तुजें पागार, तें तुका वयर मेवतलें. बऱ्यो करण्यो वायट करण्यो त्यो सगल्यो तुका वयर मेवतल्यो. जायते जाण पिश्या मातशें कितें चलयतात. 4 दिसांचो संवसार. संवसार 4 दिसांनी. मुनीस 2 दिसांचो. संवसार देवा गेलो. कितलीं जाण मरोन गेलीं संवसार 4 दिसां म्हणटालीं ती कांतर म्हणाय ती. संवसार काबार जालो. तुम काबार जावन गेले. तुम मरोन शिमतरी खूंय कित जायन मेले. संवसार हिंगा मरे. फाल्यां मरोन वयतले. संवसार काबार जातलो. संवसार हिंगा आसतलो. कारण संवसार देवाचो.
कितलीं पातकां कोत्तात, कितले जाणांक तोपयो घालतात, फोटो येतात, दुडू घेतात, रडोन सारके भीक मागतात. आनी आमचे पवित्र पुस्तकार पासून बरयलां एकामेकाक आदार कोत्तो म्हणून आदार कोत्तात, पूण आदार घेता ते मनीस पळोवन भोंवतात. कितले जाणांक बाबड्यांक पिडापीड दिल्ली आसा, कितले जाणांचे दुडू घेतल्यात पूण दुडू परत दिना. घेता आसतना रडटात, सारके दुकां गळयतात मांग्याची, आनी दिता तेन्ना पळोवन भोंवतात, तोंड दाखयनात. तुमचे लागीं घोडटा दिवंक, पूण कित्याक दिनात? कित्याक फाटीं रावता? सदां प्रॉब्लेमां सांगता, हें प्रॉब्लेम जालें तें प्रॉब्लेम जालें. प्रॉब्लेमां कोणा ना, आख्ख्या संवसाराक प्रॉब्लेम आहा. तुमचे असल्या मनशांक लागून मागीर दुसरो कोणाक गरजेक पडटा त्या मनशाक पासून पयशे दिवंक आमकां भिरांत दिसता. उगतें करात काळीज, काळजाचेर हात दवरात आनी देवा लागीं उलयात, आनी देव कितें तुमकां सांगता तें पळयात. देव पासून म्हणचो ना पयशे दिवपाचे आसल्यार तूं दिनासतना राव म्हणून. दुसऱ्याच्या पोटांतलें काडून आपल्याचें पोट भरूंक चिंती नाकात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणाक आनी एक सांगता तुमकां हांव, जायते कोडी म्हाका फोन येताय, पूण म्हजें कांतार देवान म्हाका मनांत घालूंक ना म्हणून हांवें तें डावनलोड करूंक ना. पूण आयज रातयां हांव डावनलोड कोत्तां, म्हजे हेजेर यूट्यूबार घालतलों आनी तुमकां पळोवंकूय मेवतलें. कांतराक टायम जालो म्हणून हांव तुमचे लागीं हात जोडून गुन्या बक्षणे मागता. तुमी बाबडी दोळ्यांक तेल घालून रावलेलीं मुन्नाबाई बादशाह आपणागे मोगाचो कांताराक केदना येतलें अशीं म्हणून वाट पळोवन रावली म्हणून म्हजे मोगाचे भाव भयणाक काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचेच उपकारान, तुमचेच आशिर्वादान मोगाचे भाव भयणाक हांव हें पावल फुडें मारलां आनी कांतारां तुमकां लागून हांव करूंक पावलां. पयलो हांव कांतारां करिनासलो, तुमी जाणा, तुमीनूच म्हाका ही उर्बा दिल्या, तुमीनूच सांगलां म्हणून हांव ही कांतारां करूंक फुडें सरलां. आनी सजमतां सदांचीच भाशेन तुमी फेसबुकार म्हाका आदार दिता, तेच परी ह्या यूट्यूबारी आदार दितली म्हणून. म्हजो यूट्यूब चॅनल मीन दे चांदोर, म्हज्या चॅनलाचें नांव मीन दे चांदोर. ग्लोरी टू गॉड हांवें कॅन्सील केलें, चिल्लें, कित्याक ग्लोरी टू गॉड जायती हांवें दुसऱ्या कोणाक मेळनाय जालीं देखून हांवें तें घायलां. आनी चांदोचो मिनींग म्हळ्यार संवसार भर लोक वळखतलो, तुमची जी जातलें टायपींग करून. तेका लागून मोगा भाव भयणांदू, आय लव यू तुमकां. आनी तेज फाटल्यान रोखडें आनी एक कॉमेडी सारकी ब्लास्टींग नॉट तें बालशा म्हणटाय तसो एक कांतार केलो. रोखडें घातलो माशेरां हें कांतार एक म्हयनो आसली, त्या उपरांत तें कांतार घालतलो. आनी बरें म्हाका हें मेळ्ळो हाय, म्हगे कांतार कितें म्हणटाय तेका डावनलोड कोताय म्हणटाय न्ही, एडिटींग बी कोताय ते बरें पावरफूल. तेंच उपकारी हांव काळजांतल्यान उपकार विसरपा ना, पूण हांव मागीर सांगतलों. कारण आतां सांगो जायना, तें कांतार मातशें भायरीं दी. आतां सांगल्यार तुमगे मोगा भाव भयणांक गेलो उडगासूं येयतलो. कारण म्हाकाय उडगासूं ना देंप्राभू, हांवें नुस्तें खायलोलें, मांस खायलोलें, कितें रातीको जेवणा उडगासूं ना म्हाका. देखून टायमाचेरी हांव तुमकां सांगतलों मोगा भाव भयणांदो, तुमगे उपकारी हांव. म्हाका तुमगे दुडू गिरेस्त एक रुपय दिवं नाका. म्हाका फकत मोगा भाव भयणां तुमगे आशिर्वाद जावो आनी बेसांव जाय, तुमगे बेसांव जाय. तुमगे मागण्यांनी हांवें पावल फुडें मारलां. जायत हांवें कांतर काटाय टँकी म्हणटाय काबार करता, वयल्या वयली टँकी म्हणून, पूण काळजांतल्यान येयन तुम आपणागे चॅनल सबस्क्रायब केला, तुम म्हगे कांतार लायक केला, शेअर केला आनी तुमी उर्बा दिल्या म्हणून कोणूच मुडिना. जायतीं जाणां हाय थँक्यू म्हळें काबार. तितू देवा उतर आसना ना म्हूण कांय आसना.
सदां तुमगे उपकार आपणागे काळजान दवरपा जाय. कांतार मार जावं कांतार मुगे चलो नाका, व्ह्यूज मेळनाका, एटलिस्ट तुमगे मोगा बाबयणा कांतार पळयतात, आयकतात, तेंच म्हाका व्हडलें खुशालकाय हीच जाय म्हाका. आनी तेशें मुगेलें कांतार शूट करपा दोग जां भांगारा सारकें एकलें वास्कोचें एकलें केपेंचें भुरगीं मेळ्ळीं चेडूं मनशां आपणागे बाबड्या गेलो टायम पिड्यार कोन्न तीं शॉपिंगा बी वचपा आसलो तीं म्हयन्या 1-2 हॉलिडे मेळटा तेंक बाबड्या त्यो देगून सोण तीं बाबडीं म्हूज सांगाता येवन म्हगे व्हिडियो शुटींग केलें तेणी. म्हळ्यार तेणी नांव सांगनाक म्हणून तेणी नांव सांगना हिंग पळयतलीं ते म्हगे व्हिडियो. तेंका हांव काळजांतल्यान उपकारी आस आनी मोर पुरया कारण तुमी हे बादशाह उतरां मान दिल म्हूण. देव बरें कर तुमकां. तेंक बाबड्या थिंगा जायते त्रास पडले. हितू गरमी सारकी नाकशिवो जालो. पयलीं सद्या थिंग गेलो थिंगा एक उदका बॉटल पासून थिंग ना सारकी रियली तुमकां सांगता थँक बाबड्या सारकी उदका पासून हांवें पातीशेर केली गुन्या बॉक्सोळी म्हाका आतां कोणो खबर आहा थिंग हें जाता म्हणून आनी थिंग येदो ते गार्डना थिंग कांय शॉप बॉप वचपा ना कोणो खबर आहा ती बाबडी. आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान तुमकां मान बागयता हांव. रियली जायते कोश्ट जायते त्रासांनी गांवांन हें कांतरां शुटींग जालें म्हगेलें काळजांत. आमी चेडे मनीस म्हणटा कितें कोताय कितें करून रावों शेकताय पूण एक चेडूं मनशाक तेशें हें करपा जाता काळज तितू हें जावपा जाता जायना म्हाका कडेन आनी उतर सांगो आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान. वो तुवें उतर राखिल्लें 1 म्हयनो तुमी म्हाका सांगोन तोच टायमींग तेच दिसा बाबडी येयलीं. थिंग हॉटेलाचेर वचोनाय खूंय वचोनाय आपणागे खूंय भोंवपा वचपा आसलो तें देखून वचनासतना स्पेशल म्हाका थिंग दवरलो. कितूगोत रावलो हांव तुमकां पूण हांव रावलो दुसरी जाग्याचेर आनी तुमी सोदूं लागोल दुसरी जाग्यार येयन बाबडी बेजार जायन पोत्तून भितर गेलीं पोत्तून हांगा येयलीं जायतें हें जालें. वयल्यान म्हगे मोबायल हें जालो शुटींग करूंक जायना जायन म्हगे मोबायल गरम जायन हँग जालोले भाशेन गेलो आनी तेणी भाड्यान आपणागे आयफोनाचेर सा शुटींग केलें मोगा बाबड्यांक. आनी थंय गेलो म्हगे मोगा बाबयणा गेलो आयफोन आसलो म्हूण आयज तें म्हगेलें शुटींग जालें. आनी तुम बाबड्या रातीक रोकडो हांवें सतायलो कांतार धाडपा लागोन. म्हाकाय तितू बरी आयडिया नासली. तुमी बाबड्यान तें तेशें करून केन्ना हें करूं ना पूण तुमची बाडी तकली जायती पिड्यार केली कामाची आसतना. सॉरी मागता तुमचे कडेन गुन्या बक्षाणी मागता हात जण. थँक यू वेरी मच. आतेक म्हाका उर्बा मेवल्या उमेदी मेळ्ळ्या कारण तुमी म्हगे गोंयकार मोगा बाबयणा सगलीं आख्खो संवसारभर म्हगे व्हिडियो शेअरिंग कोताय. युट्यूबार तुमी 17 कितें आसलो ते आतां 40 जाले 40 सबस्क्रायबर केले कांतार दिवंक आयलो ना तरी पूण तुमी म्हगे केले सोदून एशें करून करून आनी हांव आशा पारकितां तुमी म्हगे मोगा बाबयणा म्हाका आनी मुखार वयर पावयतले म्हूण. हेज मुखार आनी सारकी ब्लास्टींग नॉट एन बादशाह म्हणटा दिसू कांतार येतली. हें फकत पयलें कांतार सोजमोतां तुमी सबस्क्रायब करून म्हाका तुमगे मोग आशिर्वाद दाखयतली म्हणून. कारण जे हिंदी वा कितें बारकेले ब्लॉग अशे घाताय फालतू समजी कांय ना. एकूय स्टोरी 100 जावं 1000 जावं सेम स्टोरी दाखयताय. एकूय तें हिंदी हांव चोयता कितले तकली बेजार येता. एकूय स्टोरी 1000 व्हिडियो कोताय पूण आमगेलें कांतार 1000 भाशेन आसना. आमगे कांतार आयज दुसऱ्याचे आसल्यार फाल दुसऱ्याची पर तिसऱ्याची तेशें करून आसता. आमी दुसऱ्यांगे अशें हें कोनाय दुसऱ्यान कांतार काडप तेंच कॉपी करून गायनाय. आमी नीव कोताय. केन्ना आमी दुसऱ्यागे कांतारां म्हणटाय तीं पूण आमी युट्यूबार गायनाय. तीं फकत फेसबुकार घाताय दुसऱ्यांगे कांतरां म्हणून कारण तीं युट्यूबार घालूंक जायनाय. तीं बाबड्यान तेणी केल्लो आहाय मागीर तेंगे कांतार सोण तें आमकां येताय देखून तेशें जायना आनी तीं कॉपीरायट पडटाय. आनी पळय आमी कांतरां कोताय तीं आमगेली ओन कोश्ट कोन्न तकली झरयन गांवारेन सारकी गांवा
अरे ही तकली सारकी झरोवपा पडटा स्क्रॅच पण ती रबर घेवन पुसून परत परत तो पॉयंट सारको आहा गाय त्या पॉयंटा वयल्यान म्हाका बॅक फायर लोकांक येतो गाय तो चोवपा पडटा मिगे रायमींग सारकें हांगा टायमिंगाची सारकें हांगा म्युजिकाची वयर येता सकयल वयता तें सगळें चोवपा पडटा चिंतूंक पडटा आनी ते उपरांत तें कांतार करचें पडटा कांतार कोत्ताय आमी पूण तें कांतार कोच पयलें म्युजीक तोंडान वाजूंक जाय त्या म्युजिका बरोबर तोंडान वाजपा जाय चिंतपा जाय मन हाडपा जाय डायरेक्ट कांतार केली आनी कांतार धाण तेणें म्युजीक तेजेर बसयन घालें जाल्यार तें कांतार पयलें म्हणचे पयलें ती म्युजीक चिंतपा जाय म्युजीक केशें आहा तें खंयचे कोडी स्टार्ट करपा जाय खंयचे कोडी लायन स्टार्ट करपा जाय खंयचे कोडी काबार करपा जाय ती चिंतपा जाय समज हे भाशेन आहा डान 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 डारारारारान तेशें कोन्न तें तारान तेजी कांतार म्हणूं जायना तें प्लेन म्युजीक आसता तशें करून हेजेर दाखयता तुमकां कोणागेले आमगेलो कोण आहा तो रुजय बेनावली रुजय बेनावलीलो तेगेलें हेजे हे लायनीचे हे म्युजिकाचे कांतार स्टार्ट करून हें प्लेन म्युजीक आसता रा जाता स्टार्ट केविन कार्टर नांवाचो तारारारारा हें प्लेन म्युजीक दिताय तुका हें प्लेन म्युजीक आनी ह्या कांतारा सोबाय ना समजलें तुमी न्हू केविन कार्टर नांवाचो वयर वचपा जाय एक फोटोग्राफर आसलोलो सकयल येवपा जाय तुमी पळयतात हो फोटो वयर वचपा जाय तो तुमी पळयतात हो फोटो तो बेस्ट फोटो ऑफ द वर्ल्ड म्हूण एवॉर्ड जिखलोलो ते भाशेन वयर सकयल तें म्युजीक चोवपा जाय थिंगा वयर आहा वो सकयल आहा थिंग सकयल येवपा जाय ते भाशेन तशें कांतार केलें आलतूर फालतूर टायमिंगा भायर पळय म्युजिका इदवास केलो जायना जाय जाणा चोयता लनांगे कांतर म्हणटाय कितें ती पयलीं प्रॅक्टीस करपा जाय पयलीं ते लायणीचे येवपा जाय मांडावळी करपा जाय थोडी जाय जा म्हणटाय या बायले या सर म्हाका दी पयला शाळा दिना जाला तुजो फोटोलो तकलें ही कांतरां हीद वास कोताय सारकी कांतरां म्हणटाय तें एक लॉजीक आनी एक कितें म्हणटाय तें गोडसाण मोग म्हणो घालपा जावो तो मोग गायना तें जायना आनी हाडली जा कांतारतलें सूर्या एक उज दोन कांया सोन हे कांतरां हांवें सारको ईद वास करून काडला बरी मोगान म्हणटा हेंच कांतार तुमकां सांगता आतां खंय जाण तूं आमगेलें कोण म्हणटा तें आमगे हेणें म्हणूंक मरे तें रुजा ते बेनावली न्हू हेचें खबरी स्वताची कोऱ्या बावार्थाची सुरवातेकूचतान हांव आशेलो सांगोंक सोजमोणी उतराची संवसार म्हाका वळखता पूण थोड्यांक गरज ना म्हजी आयज सांगोंक आयलां दुखी बरी जावून काणी जिविताची अशें बरें मोगान म्हणपा जाय त्या कांतरां ईद वास केलो सारको भातयेर केली जाल्यार फेल कांतार रियली आतां आनी एक कांतार येवपा आहा त्या कांतरां सिल्विया आमगेलें दुयट म्हटलें आमी सिल्विया म्हणलें हिंगा कुयटशार आहा तें सिल्विया शिबू म्हणटाय तें दुयट म्हटलें आमी आनी हांव सजमतां तें
येतोलें म्हूण तेंय बरें सिंगर पूण तें बाबडें कामां लागून बाबडें तेका अशें करून प्रॅक्टीस कांतार म्हणपाक मातशें हें जाता पूण तरी पूण आमी येतलीं आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हूण तुमकां म्हगेलो हो व्हिडियो काबार कोता चड व्हड जाला व्हिडियो चडूय व्हड जाला आनी तुमी ह्या व्हिडियोची येयले काळजां सावन देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच तुमकां आनी आय लव यू